नमस्कार तुमकां. आज हांव येयल्लो आसा PHC दारबांदोडा. एक धक्कादायक घटना घडली आसा ती म्हटल्यार डॉक्टर केतन भाटीकार हांकां मरण येयल्या. डॉक्टर केतन भाटीकार एक तरणाटो जो एक काँग्रेसीचो आसलो, एक फिजिओथेरपिस्ट आनी रायझींग पोंडा हाका काम करपी मनीस. म्हायती मेळटा त्या प्रमाणान ते दांदेली ह्या सायडीन गेल्ले आनी रिटर्न येता आसतना तेंच्यांनी एक बारीकसो हॉल्ट घेतलेलो. ह्या दरम्यान तांकां एका सापान बायट केलो आनी मागीर तांकां थंयच्यान मोले हाडले. मोल्यातल्यान मागीर तांकां एकशेटान घालून PHC दारबांदोडा हांगा हाडलो. अरावंड 3:30 तांकां हांगा हाडलो. डॉक्टरान तेंची ECG काडली, पल्स चॅक केले आनी मागीर अरावंड 4:30 तांकां ब्रॉट डेड म्हणून सांगलें. त्या भायर जेन्ना लोकांक जी म्हायती कळ्ळी तेन्ना तेंचे वेल विशर लोक सगळे हांगा येयले. कुया पुलिसांनी ही केस रजिस्टर केल्ली आसा आनी तेंची इन्वेस्टिगेशन फुडें चालू आसा. आनी डॉक्टर केतन भाटीकाराक अरावंड 5:00 हांगा मडगांव हांगा रिफर केल्लो फॉर पोस्टमॉर्टम. सो फुडल्या बातम्या खातीर आमी रावतले. फुडलें कितें आसतलें लायक पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत कळटलें खरें ते सापान तांकां बायट केलो आनी कितें रिजन आहा तें कळटलें आनी स्पश्ट जातलें. नमस्कार योगकार. जशें आमी जाणात आतां काँग्रेसीचे फुडारी आनी तशें गोंयचे नामवंत अशे फिजिओथेरपिस्ट डॉक्टर केतन भाटीकार हांचें निधन जाल्लें आसा. तांचो जो मृत्यूदेह आसा तो हांगा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पोस्टमॉर्टमा खातीर हाडिल्लो आसा. ताचो पोस्टमॉर्टम हांगा चालू आसा. तशेंच काँग्रेसीचे विरोधी पक्ष नेते युरिया रेमाव आनी केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांगा पाविल्ले आसात. ह्या संदर्भात आनीकय आमी अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येतले.